समाज म्हणून आमी जे सेन्सस करपाक लागून ते सेन्सस अकरांक जावंक जाय ते कोविडाच्या 21 ते कोविडाक लागून फुडें गेले आनी 5 वर्सां आतां पूर्ण जाली तेन्ना एक आमचे सगळ्या पक्षांच्या नेत्यांक अध्यक्षांक हें आमी निवेदन दिवचें अशें म्हणून हो आमचो एक हें आसा आमी मुख्यमंत्र्याक पयलें दिलां दुसरें आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या अध्यक्षाक दिलां काल पयर 2 दिसां पयलीं आमी गोवा फॉरवर्डाचे अध्यक्ष आमदार विजय सरदेसाय हांकां दिल्या आनी आज आमी तुमचे कडेन येयल्या की तुमचे सुदीन बाब हे मंत्री म्हणून आहा तेन्ना सुदीन बाबान ह्या हेचेर विचार करून हे बाबा कशें फुडें व्हरचें हेच्या बद्दल आमकां मदत करची। आमी सगळे जे भंडारी समाजाचे नेते आसात ते वेगळे वेगळे पक्षांतले आशिल्ले आमी एक मेमोरंडम मनादीक मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिल्लो की गोंयचो ओबीसीचो आनी बाकी सगळे समाजाचो एक सेन्सस जावचो म्हणून जो सेन्ससची कार्यवाही जी आसा ती हातूंत सुरू जायना जशें आमचे सिनियर मंत्री जे आशिल्ले बाब मांद्रेकर ताणें सांगलें की आमी सगळ्या अध्यक्षांक दिले आनी उरिल्ले अध्यक्ष पार्टीचे तांकां आमी दितले हेतूंतल्यान एकच गजाल आमकां सांगपाचें आसा की हितून भंडारी समाज जो आसा जे कोणी जाती आसा तितून 60% आसा आनी 60% आशिल्ले कारणान आमकां ज्यो कितें बेनिफीट मेळपाक जाय त्यो सद्या मेळना आमकां एक खुशी जाता की आमी एसटी समाजाक 4 सीट रिजर्व जाता तशेंच प्रकारचे एक 10 ते 12 सीट हे ओबीसी खातीर रिजर्व आसपाक जाय जेणे करून तांचे मुखार जे लोकांचे कल्याण करपाचो डेव्हलपमेंट जो आसा तितूंतल्यान जावंक शकतलो आनी त्या खातीर आमचो प्रयत्न आसा आमी सगळे मेळून वारंवार जे बैठक करून विचार विनिमय करून सगळे कडेन वचून आमी ठरयल्लें आसा आमी ह्या संदर्भान रथयात्राय काडली आनी रथयात्रेक रुद्रेश्वराच्या रथयात्रेक प्रचंड असो प्रतिसाद केलो हांगा जे उपस्थित आसात त्या सगळ्या लोकांनी रात दीस मेहनत घेवन बरें काम केलें आनी तातूंतल्यान एक जागृती निर्माण जाली भंडारी समाज हो ती जागृती निर्माण करपाक तेणें घेतलो पुढाकार पूण करता करता गोंयचे तमाम लोक जे आसात ह्या रथयात्रेन सहभागी जाले आनी रथयात्रा यशस्वी जाली आमी बाब दीपक ढवळीकर आयला ते मगो पक्षाचे अध्यक्ष आसात म्हाका खात्री आसा की आमचो जो कितें एक आमी कितें ठरयलां त्या कार्याक त्यांचो हातभार लागतलो आनी कार्य आमचें जें आसा तें आतां आमी सगळे अध्यक्षां जातकीर आमी हेजो मुखाल्लो पडाव आसता आमी आमचे जे मंत्री आसा खासदार बाब श्रीपाद भाऊ नायक हांकांय दिवपाचें आसा त्याच प्रमाणे दक्षिण गोंयचे खासदार विर्याटो हांकां आमी दिवपाचें आसा आनी त्याच प्रमाणे राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे हांकां आमी मेळपाचें आसा त्याच्या पलीकडे वचून आमी जे आमचे राज्यपाल आसा हांची आमी भेट घेवपाची ठरयल्लें आसा आनी जाता जाल्यार आमी दिल्ली पर्यंत हो विशय व्हरपाचो आमी प्रयत्न करतले कारण ओबीसी सेन्सस जावप हें खूब म्हत्वाचें आसा त्याच प्रमाणे आमची एक सरकारा कडेन आमी मागणी केल्ली आसा आनी आमी आतां आमचे अध्यक्ष मोगोचे अध्यक्ष हांचे कडेन मागणी करता की हो सेन्सस फाटल्या फावटी 2018 जाल्लो तितून आमकां काही त्रुटी दिसता कित्याक तो सारको जावना कारण एजन्सी मार्फत केलो किंवा आनी कोणा मार्फत केलो जाल्यार तो सारको जायना सो आमी सरकारा कडेन एवूय मागणी करपाची आसा की सेन्सस जाता जाल्यार तो BLO मार्फत किंवा जे लोकल गव्हर्मेंट ऑफिसर आसा तेंच्या मार्फत करचो म्हणून सो आमची ह्योय मागणी आसा आनी जाता तितले बेगीन जर सेन्सस जालो जाल्यार खरेंच ह्या ओबीसी समाजाचेर अन्याय जावपाना अशें आमी आस्त बाळगून हांगा आयिल्ले तुमी आतां रिजर्वेशनाचो इश्यू काडलो तो म्हटल्यार आतां रिजर्वेशन जें आसा हे अशें मेमोरंडम दिवन रिजर्वेशन मेळटलें काय तुमकां रस्त्यार बी देंवचें पडटलें ना सद्याक आमी हो जो जे आमी कितें पळय सुरू केला तें पूर्ण जातकीर सरकार कितें तेजे निर्णय घेतलो हेजेर सगळें डिपेंड आसा जर सरकार तेजे निर्णय घेना जाल्यार आमकां मुखाल्ली कार्यवाही ठरोवची पडटली कितें करपाक म्हणटा परत एकदां सर्वे जावची आनी तांकां ज्यो कितें सवलती जाय त्यो तांणी मागिल्ल्यो आसात
आनी त्यो बऱ्यो करून मेळच्यो सारक्यो करून तेन्ना हे मोगो पक्षाचो अध्यक्ष येनादार निश्चितूच आमचो सपोर्ट तांकां आसतलो. केंद्रीय समितीक हे तेंचे जे मेमोरंडम आसा तें दवरून आमी फुडले हें डिक्लेअर करता.